Hello friends, welcome to Salad's Kitchen. Let's get cooking. आयज आमी करया गोंयची फामाद सुंगटांची ऑरेंज कढी. आमगे गोंयची न्ही फिश करी रायस सामकें फेमस चोय आनी चड करून आमगे ती ऑरेंज कढी. इनी तुमच्यान सुंगटां, नुस्तें ओ भेंड देखून घायन करपा जाता. आयज हांवें न्हू सुंगटां आनी तोर घायन केल्या. हें करपा आमकां जायो 4 ते 5 सुके मिरसांग्यो, 4 लसणा बोयो, 1 टीस्पून जिरें, 2 टीस्पून सांबार, हाफ टीस्पून हळदी पिठो, हाफ कप कातलेचो, थोडीशी आमटांनी चड घेयल ना कित्याक आमगे तोराय आहा न्हू मागीर त्या चड आमट जातोलें. 1 पियाव, 2 जिते मिरसांग्यो, 3 बारके तोरां आनी सुंगट जायी. आतां न्हू प्लेटी दाखयल तितलो मसालो एक मिक्सरान घालाय, उदक घालाय तुमकां जाय ते पोरमोणे आनी हेजो न्ही पेस्ट कराय आळ्यान करपाचें. चोय हाय बरो ऑरेंज कलर येयला चोय तेका. आमगे सुंगटां न्हू थोडेशें मीठ लायन सायडीन दवराय तेका मातशें टेस्ट ओडोन येवपा. मागीर न्हू आमगे पियाव बारीक कातरपाचो आनी तोरां आनी जिते मिरसांगे न्ही लांबे शीर मारपाच्यो. आतां न्हू एक कायली तेल तापयाय आनी आमगे पियाव आनी जिते मिरसांग घायन फोण्ण माराय. फोण्ण बरें भाजोन येलें म्हणटकीच न्हू आमगे सुंगटां घालपाची आनी 1-2 मिनटां तळशिपाचें. चडूय भाजपा न्ही ती कित्याक मागीर कड्यांकूय शिजता न्ही ती. दोन मिनटां जाल म्हणटकीच न्हू आमगे आळें नाल्लो तें हितून घालपाचें आनी तेच मिक्सरान थोडेशें उदक घायन उदकूय हितून घालपाचें. मागीर न्ही आमी तोर कातरलो न्ही त्योय शीर हितून घालपाच्यो. मागीर न्हू टेस्टा एक धाकटीशी मॅगी उडय. तुमकां मॅगी लायक ना न्ही जाल्यार मीठ घालय. तेच्या फाटल्यान हें धापाय आनी स्लो उज्जाचेर एक 10 मिनटं शिजोयाय. आनी जालें मागीर आमगेलें गोंयची फामाद सुंगटांची ऑरेंज कढी रेडी.